राहा जरा एवढी पाठी या येस येस नमस्कार. आयज ऑर्डिनरी काउन्सिल मिटींग आसलेली. थंयसर एक 4 एजेंडा आसलेले. कन्फर्मेशन ऑफ मिनिट्स आनी 3 एजेंडा आसलेले. तितून एक एजेंडा आसलो तो तेजेर आमी KTC बस स्टँड 12,500 स्क्वेअर मिटर 12,750 कितें प्रपोजल मागले कित्याक आमी KTCक दिवपाचें म्हणून तेजे वरवीं PPP मॉडलाचेर एक बजेट येतलो म्हणून ताका हांवें ऑब्जेक्शन हाडलें आनी बाकी 5 कावन्सिलरांनी आनी ऑब्जेक्शन हाडलें ताका कित्याक त्या प्रपोजलाचेर कांयच नासलेलें. प्रपोजल कितें तें ओन्ली PPP मॉडलाचेर दिवपाचें म्हणून अशें प्रपोजल नोट आसलो असो आनी तेजेर कांयच अशें प्लॅनिंग नासलें कांय नासलेलें. आमी सांगलें कावन्सिलाक कितें मॅडमीक सांगलें तेजेर प्रपोजल येवं न्ही कितें तें मागीर आमी तेजेर कन्सेंट दिवया. पूण जे रुलींग कावन्सिलर्स आसले तेंचे पयलीं ठरलेलें आसलें दिसता आनी तेंच्यांनी ना वोटींग घेवया म्हटलें आनी तें रेजोल्युशन पास केलें कन्सेंट दिवपाचें. पूण हांव म्हाजें एकूच आसलेलें तें कितें थंयसर सांगपाचें म्हणजे जशें मॅडमीक हांवें सांगलें थंय कितें जातलें. सपोज व्हडलो मॉल आहे PPPचेर जाल्यार आमचे जे पारंपारीक शॉपकार आसात म्हापशाचे आसात सगळे जाण तांकां खूब फायनान्शियली मार बसतलो ह्या मॉला खातीर. थंयसर जर बरें एक सोफिस्टिकेटेड बस स्टँड आसा तर आमचें कांयच ऑब्जेक्शन ना अशें सांगलें. पूण थंयसर आयकपाचें हितून कोणूच नासलेलो. त्या खातीर ते रुलिंगाच्या म्हणजे 10 जाणांनी ताका कन्सेंट दिलें आनी तो रेजोल्युशन पास केलो. सेकेंडली आमचें लिबरेशन जो फंड आसलेलो लिबरेशनाचो फंड 1 करोड जो सगळ्या म्युन्सिपालिटीक दिला आनी पंचायतीक 50-50 लाख दिला गव्हर्मेंटाक. तेजेर ती बिल्डींग येता म्हणून थंयसर असो एस्टिमेटेड कॉस्ट एज पर न्यू GSR तो चड जाल्लो आहा. म्हणजे 47,88,000 सुमार आमच्या म्युन्सिपल फंडातून यूज करपाचें अशें प्रपोजल दिल्लें. ताका आमी स्ट्रॉंगली ऑब्जेक्ट केला कित्याक जो म्युन्सिपल फंड आसा तो आमच्या म्हापशाच्या डेवलपमेंटा खातीर यूज करपाचो आनी जे वॉर्डांनी कामां आहात ताका यूज करपाचें म्हणून आमी हें केलें आनी तो ताकाय ऑब्जेक्ट केल्लेलें आसा कित्याक जो म्युन्सिपल फंड आसता तो सदांच म्हापशाच्या डेवलपमेंटा खातीरूच यूज करूंक जाय न्हू अशी एका प्रपोजलाक. आनी जे हांवें हे पासून प्रपोज केलें की जो 1 करोडाचो लिबरेशन फंड आहा तो यूज करपाक कांयच ऑब्जेक्शन ना. जर तो प्लॅन जर एक्सीड जाल्लो एस्टिमेट जाल्यार तो प्लॅन रिवायज करपाचो आनी 1 करोड 5 लाख पर्यंत जर जाता जाल्यार तो थंय ताका 5 लाख आमच्या म्युन्सिपल फंडातून दिवपाक कांयच ऑब्जेक्शन ना आनी तो तसो प्रपोज करपाचो आनी रिवायज करून ती बिल्डींग पास करपाची अशें केलें.